गोंयचे आमचे दोनूय कडेन दक्षिणेक आनी उत्तरेक दोनूय कडेन भरघोस मतांनी म्हणटा अशें लोकांनी झडपी निवडून दिले आनी आयज दोनूय कडेन पॅनल दोनूय कडेन जशें गेल्ले फावटी असले तशेंच परत एक फावटी दोनूय भाजप झेंडा फटकल्लो आसा आनी ताचे श्रेय जे आसात जशे आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत आसतले किंवा आमचे पार्टीचे अध्यक्ष आसतले एंटायर टीम आसतली आनी तेमी सगळ्यांनी अथक परिश्रम घेतले कारणांनी त्या भागात सगळे आमचे संपूर्ण कार्यकर्ते आनी सगळो जीत जी आसा ती श्रेय जे आसा ते कार्यकर्त्यांक वयता सगळ्या कार्यकर्त्यांनी परत एक फावटी भाजपाचेर विश्वास दवरलो आसा डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर विश्वास दवरलो आसा आमच्या पक्षाच्या अध्यक्षाचेर विश्वास दवरलो आसा आनी दोनूय कडेन दक्षिण सावथ आनी नॉर्थ दोनूय कडेन आज जिल्ह्याचे पॅनल जाल्ले आसा झडपी आमकां थोडी मतांनी अवघ्या मतांनी गेली खरें म्हणून एक वायट दिसता की की आमकां येवपी सीट गेले पूण दुसरी सायडीन एक समाधान अशें घेतलें की खोला जे भाग आनी खोला आनी भितूरचो केपें मतदारसंघाचो भाग जो आसा त्या भागाक आमची बऱ्यापैकी हे जाल्ली निडी आसली पूण दुसरे तालुक्या भितर थोडी मातशी कमी पडले कारणांनी हे जाल्लें आसा म्हणून ओवरऑल तशें हें पळयत जाल्यार केपें मतदारसंघाचो परफॉर्मन्स त्या मानान बरो जाल्लो खोला कडेन